आसा ताजी वळख हांव मागीर सांगतलो, पूण ताज्या कामाची पयलीं वळख करून घेवया. काम कितें हो कॅमेरा दिसता पळयात तुमकां. काम म्हणजे वेवसाय म्हणून ताजें काम वेगळें, पूण आवड म्हणून बर्ड फोटोग्राफी करपाचें हो मनीस काम करता. हो मनीस ताज्या फिल्डान खूब ग्रेट, कितलींशींच बक्षिसां मेळयल्या अखिल गोंय लेवलीचेर. जें डिपार्टमेंटान फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कॉम्पिटिशन बर्ड कॉम्पिटिशन केल्लें, ताका बर्ड फेस्टिवलान ताजे फोटोज लागतात. अशें एक मोठें व्यक्तिमत्व, ह्या फिल्डांतलें मोठें व्यक्तिमत्व आज मेळपाचें आसा. म्हजे बरोबर आसात शैलेंद्र नायक. नमस्कार. नमस्कार. हय शैलेंद्र बाब, तुमी मूळचे सावड्डेचे बरोबर? बरोबर. आनी आतां रावपाक तुमी खडपाबंद फोंड्यार रावता. खरें म्हळ्यार तुमचे आनी म्हजी वळख ना, आजच आमी पयले फावट मेळटात. तुमी म्हाका वळखना, हांव तुमकां वळखना. तुमच्या कामा खातीर हांव वळखता. खास करून कांय वळखी आमकां फेसबुकान केल्यात आनी तुमची वळख म्हजी फेसबुका वयली. तुमचे फोटो म्हाका आवडले आनी तातूंतल्यान तुमचो फोन नंबर घेतलो आनी तुमकां तुमची वळख जाली. आतां एक खरें म्हळ्यार ह्या मुलाखतीचो उद्देश इतलोच आसा की ही सगळी गजाल तुमचे पर्यंत पावची म्हणून. कारण हांवूय एक फोटोग्राफी व्हिडिओग्राफीचो एक स्टुडंट म्हणत किंवा बारीक बारीक कितें तरी करत असता, तातूंतल्यान आज आमी शैलेंद्र बाबा कडेन उलयतले. परतून एक फावट येवकार, तुमी वेळ काडून आज आयल्यात, बरें दिसलें. फोटोग्राफीची नेमकी कशी आवड निर्माण जाली, म्हणजे एक इन्सिडंट खंयचो तुमी ल्हानपणांत किंवा कॅमेरा किंवा अशें कितें सांगशात आमकां? फोटोग्राफीची म्हाका आवड पयलीं पासून आशिल्ली, पूण तसली म्हळ्यार डिटेल असो पयलीं केन्नाच गेलो ना. आवड आशिल्ली काडटालो, पूण तसो पयलीं ते कॅमेरा बिमेरा मातशे म्हारग आसताले, त्या टायमार आमी ते घेवंक शकना. मागीर हांवें सर्विसेक लागतकीर मागीर एक आवड म्हणून एक 7-8 वर्सां पयलीं हांवें एक कॅमेरा घेतलो धाकटो. तातूंत भितर फोटोग्राफी हांवें करपाक सुरवात केली. एक दीस असोच इंटेंशन जालो की फोटो काडटा आसतना चल्याक बसयलो आनी म्हळ्यार फोटो काडया. 2-3 फावटी ताणें आमी बसले आनी काडले. ओके. पूण एक दीस असो अकस्मात म्हणपालो की आपूण बसपाना म्हणपालो. आपल्याक कंटाळो येता. ओके ओके. कळ्ळें? घरानूच चलिल्लें, घरांकच चलिल्लें काम हें. आपल्याक कंटाळो येता म्हणपालो बसना, आनी भुरगो कांय म्हणूंक शकना. बरोबर. म्हजो मूड ऑफ जालो, हांव स्ट्रेट वे वचून गॅलरींत बसलो. ओके. गॅलरींत बसलो जाल्यार गॅलरींत आमच्या मुखार एक चिंत्तालो, आतां कितें तरी कशें फोटोग्राफी काडटलो अशें चिंत्तालो. मागीर गॅलरींत बसलो. ओके. तितल्यान गॅलरी मुखार इलेक्ट्रीक वायरी गेल्ल्यो, ताजेर सुंदरसो बुलबुल पक्षी येवन बसलो. तो सगळें खडपावना, तो येवन बसलो आनी हांवें ताजे फोटो काडले. 4-5 फोटो काडले, पळयले, तितलेशे बरे येवना. मित्राक दाखयले थोडे फोटो. मित्र म्हणपालो कितें, बर्ड फोटोग्राफीक कॅमेरा वेगळो जाय आनी ताका लेन्स वेगळो जाय, तो हायर सायडीक जाय, ताजेर तुगेले येवचे ना. हांवें आयकलें, पूण तरी आसतना एक खंय तरी विचार, आतां काय हांव नवीन हाडिल्लो कॅमेरा हांव बदलूंक शकना. सो मग तातूंतच हांवें चिंतलें की कितें तरी कॅमेराक भितर चूक ना, चूक म्हजे काडपा भितर आसा. ओके. म्हणून हांवें हळू हळू सेटिंगाचेर अभ्यास केलो, म्हणजे हाजेर म्हणजे इंटरनेटाचेर वचून जे व्हडले बर्ड फोटो. म्हाका एकूच विचारून दिसता, खंयचे कोर्सीस तुमी अटेंड? कोर्सून कोर्सीस बी कांयच करूं ना. फक्त अटेंड केलो, म्हणजे एक पळयलें इंटरनेटा वयल्यान जे बर्ड फोटोग्राफर बरे बरे फोटो घालतात, ताजे एक्झिप्ट कशें आसा, ताजे सेटींग कशें आसा तें पळयलें. हळूहळू ताजेर अवेलेबल आसा इंटरनेटाचेर, इंटरनेटाचेर फोटोच्या डिस्क्रिप्शनाचेर आसता एक एकदां, पूण ते हाजेर मेळ्ळें म्हाका, म्हणजे कितले ताजे सेटींग कशें आसचें तें. सो देट हांवें ताजेर मातसो स्टडी केली आनी थंय त्याच कॅमेरान हांव फोटो काडपाक लागलो. आनी एक 8-10 दिसांनी म्हाका फरक कळ्ळो. ते फोटो हांवें म्हज्या फ्रेंडाक शेअर केले आनी विचारले, तर तो म्हणपालो की तुवें कॅमेरा चेंज केला काय म्हणून. तातूंत म्हाका कळ्ळें, हां हमणा कॅमेरा सेम आसा ना. पयलें कांय सांगलो, तांकां दिसलें की हांवें कॅमेरा चेंज केलो म्हणून. कॅमेरा चेंज करून ना, हातूंत भितर म्हाका इंट्रस्ट जालो. मागीर फुडें मातशे फोटो काडून शेअर करपाक लागलो आनी खूब जाणांचे कॉमेंट येवपाक लागले, तांचे प्रोत्साहन मेळपाक लागले आनी एनकरेजमेंट, एक आत्मविश्वास वाडलो. तातूंत भितर मोर स्टडी करूं, अजून मात्शें हांव परफेक्ट आसना, तातूंत भितर हांव स्टडी करीत आसा आनी हांव म्हजे फोटो काडटा धाडटा. फोटो इम्प्रूवमेंट सगळे लोक सांगतात की आवडटा म्हणून, आनी अशें करून हें चालू जालें. आनी तेच फोटोग्राफी म्हणजे कॉम्पिटिशन आशिल्लें पळय फाटी, तातूंत म्हाका दिसता तुमचे 2 फोटो प्रायज, दोनी हाका सिलेक्ट जाले, एक फर्स्ट प्रायज आनी एक कॉन्सोलेशन प्रायज. काडिल्ले फोटो ते फर्स्ट हाजे काडिल्लो, पयलो प्रायज पडिल्लो तो राया सालचेत काडिल्लो, ग्रेटर फ्लेमिंगो बर्ड, तो मायग्रेटरी बर्ड. आनी दुसरो आशिल्लो तो येलो वुडपॅकर, वुडपॅकर तो तांबडे सुल्ला काडिल्लो विथ कॅच आशिल्लो, तो विथ कॅच आशिल्लो. तातूंत आनी दुसरें बक्षीस कोणाक दिवपाचें अशें त्या परिक्षकांनी चिंतपाचें सुद्दां नाशिल्लें, तांकां आवडलो सगळे फोटो पळयले तुमचे.
जरी तुम्ही रितसर शिक्षण घेऊना तरी इंटरनेट किंवा यूट्यूब या माध्यमातल्यान तुम्ही शिक्षण घेतले आणि इल्ले इल्ले काम करपाक लागले पण स्वतःच तातूंतल्यान एक नवी इन्व्हेन्शन्स झाले काय कितें म्हणजे हे असे केल्यावर वेगळे तरेन जातले असे कितें तुम्ही ताजेर वर्कआउट केला कॅमेराचेर वर्कआउट म्हणजे कितें आसा आता खूप जणांनी म्हाका सांगले आमचे आतां जे थोडे फ्रेंड आसा ते म्हणपाक लागले किंवा खास करून फ्रेम लाईट हा विचार तुम्ही कसो करता बर्ड फोटोग्राफी ही डिफिकल्ट फोटोग्राफी न्ही ताका कितें आसा अवेलेबल लायटी प्रमाणे काम करचें पडटा आर्टिफिशियल लायट फ्लॅश वापरूंक शकना आमी सो ताका फक्त ते कंडिशनां पळोवचें पडटा ना थंय ते सारके म्हणजे सिच्युएशन पळोवनूच करचें पडटा एक एकदां बर्ड्स आसता बर्ड्स नासता आमकां एक दोन दोन वरां एक एक वरां एक जाग्यार रावन कांय नासतना परतें येवचें पडटा कारण तुमचे खूब फोटो हांवें पळयला हय तातूंत तुमचे खातीर तो पक्षी रावल्ल्या भशेन दिसता सो हे पोझिशन मेळपाक कितलो वेळ लागता काय म्हणून एखादो मडकयचे खास करून फोटो हांवें पळयले हय ब्युटिफूल म्हणजे ताका आनी शब्दच ना एक एक फोटो मेळपा खातीर तुमच्या मनासारखो फोटो मेळपा खातीर कितलो तेप चडान चड कितलो तेप रावल्या तुम्ही चडान तेप म्हणजे एक देड वर सुद्धा रावला एक फोटो ओके एक एक देड देड वर रावता कित्याक ते मात्शे भितात न्ही मात्शे ते क्लोजअप घेता आसतना कॅमेरा मात्शे पळयता आसतना भिता म्हणून आमकां सारके रावचे पडटा ते ओके तो पर्यंत ते अशे येना बरे फोटो घेतले जाल्यार पेशन्स जाय लायट अवेलेबल लायट जाय आनी चडशे फोटोग्राफी करता आसतना आमी मोस्टली मॉर्निंग करता नाल्यार लेट इवनिंग करता लो लायटीचेर करचें पडटा लो ह्या संबंदांतलो तुमचो गुरू असो कोण काय यूट्यूब गुरू म्हणजे हांव स्वता प्रॅक्टीस केल्या आनी खुबशे जाण मागीर गुरूनी म्हाका कॉमेंट मारला की तू तुजे लेवल बरे आसा फोटोग्राफी बरी येता आनी तू प्रॅक्टीस कर ताजेर स्टडी कर आनी त्यात तुजे तुज्या पद्दतीन तू कर कलर करेक्शनाचेर आमी फाटी एकदां तुमी म्हणले सर की कलर करेक्शनाचेर हांव खूब विचार करता म्हणून बेसिकली कलर करेक्शन म्हणजे कितें नेमके म्हणजे म्हाका ते टॅक्निकल टर्म समजूं ना कलर करेक्शन म्हणजे एडिटींग एडिटींगाचे म्हणजे कितें हांव मोस्टली एडिटींगाक चड हे दिना म्हाका नॅचरल येवपाक दिता कित्याक खुबशे जाण म्हाका कितें सांगता फोटो फोटोग्राफी काडले की ना तुजे फोटो लायव्ह कशें दिसता हे आमी जे पक्षी पयसल्यान पळयता ते आमकां एक्च्युअली कळना म्हूण ते क्लोजअप हाडून दाखोवपाचे हे म्हाका आवड म्हणजे ते प्रत्येकाक म्हणटा कितें आमचे पक्षी इतले सुंदर आसता बॅकग्राऊंड बी असो जो हे करता तुम्ही डल करता किंवा ते सगळे कॅमेराचेरूच जाता कॅमेराचेरच वर्क करता हांव कसलेच आर्टिफिशियल कांयच ऍड करना एडिटींगाचेर चड भर दिना ओन्ली क्रॉप चड करता क्रॉपिंगच करता पूण मोस्टली त्या खातीर म्हाका चड फोटो तशे म्हणजे हे करूंक मेळना म्हणजे चड काडूंक मेळना तितले थोडे काडटा म्हज्या अँगला प्रमाणेच काडटा सादारण ह्या कॅमेराचेर आतां तुमच्या कितल्या डिस्टन्सा वयलो सुमार पक्षी बरो 600 mm आसा हो ओके हय 600 mm पर्यंत बरी हे दिता हय कॅमेरा दिता तातून क्लॅरिटी क्लॅरिटी आसता तुम्ही मुळात बँकर ओके बरोबर हय आणिक डेबिट आणि क्रेडिट सदांच डेबिट आणि क्रेडिट बरोबर हे पॅशन तुम्ही सांभाळा परत एकदा तुमकां तुमचे अभिनंदन करता मनापासून अभिनंदन करता कारण हे एक मोठे काम तातूंत हांव फक्त बर्ड फोटोग्राफी म्हणना की बर्ड वॉचिंग आयलें बर्ड इवन सॉर्ट ऑफ एक डॉक्युमेंट्री किंवा हे करपाक सुद्दां हाजो मुखार उपयोग जावं येता ह्या कामान तुमकां सगळे हांव सुयश चित्ता आमी खूब कमी उलयल्या कित्याक कारण बाकी सगळे हे आतां लोकांक तुमचे कडल्यान प्रेरणा घेवन खरें म्हळ्यार वचत रानांनी तुमचे कडेन कॅमेरा आसात सगळे कडेन कॅमेरा आसात ज्या पद्दतीन शक्य आसा त्या पद्दतीन फोटो काडात म्हाका तुमचे कांय फोटोज आतां पळोवपाक जाय ते फोटो पळयात आनी ताजे मातशे डिस्क्रायब करात खंय काडलो कसो काडलो एक चार पांच फोटो दाखयात येस ग्रेटर फ्लॅमिंगो ट्राय काडिल्लो मायग्रेटरी बर्ड तो एकच आशिल्लो पूण ताका म्हणजे असं सिच्युएशन आशिल्लें की तो शेतान मदीं आशिल्लो आनी खंयच्या अशा डिस्टन्सान तो मदीं आशिल्लो म्हणजे वचूंक शकनाशिल्लो आनी तो एकदां थंय गेलो जाल्यार तो पळोवंक शकतालो आनी वचपाक वाट नाशिल्ली तरी आसतना कितें एक डायरींग करून आमी ते गेले मातयेन गेले अशें सामके अशे हातूंत उदक आशिल्लें तशेंच गेले आनी ताका ग्रावंड लेवल धरून आमी तो फोटो काडलो बरें आनी ताजे म्हाका बरे शॉट्स मेळ्ळे प्लस तो इन फ्लायींग शॉट सुद्दां काडले ते बर्ड्स ऑफ गोवा फेसबूक ग्रुप आसा पळय न्ही ताजेर आमी पोस्ट केले तुम्ही शोराव बर्ड सेंच्युरीन बी वचून केन्ना फोटो काढले शोराव बी ना लोकलच चडशे लोकलच गेला असे चड वचून ना म्हणजे इवन मडकय मडकय बांदोडा गावण्या तेच हाजेर चडशे स्पॉटाचेर काडले आनीक एक दोन खंयचे जे तुमकां आवडिल्ले अशे फोटो मातशे एक डिस्क्रायब करात आनी आवडिल्ले म्हणजे एक कॉमन नायरा कॉमन नायरा ल्हानसो पक्षी मातसो फोटो काडपाक मातसो डिफिकल्ट पूण तो म्हाका आमच्या थंयच म्हळ्यार खडपा बांदरूच मेळ्ळो आनी इन डिटेल मेळ्ळो तो एक फोटो ओके
एक हांवें आतांच सांगिल्लें की तो पक्षी शैलेंद्रा खातीर रावला काय म्हणून दिसता आनी तशा पोजिशनान ते फोटोज तुमी पळात. अजून एक सांगन दिसता की खंयच ताजे रितसर शिक्षण अशें शैलेंद्रान घेवना. युट्यूब पळोवन किंवा बाकीच्या माध्यमांतल्यान वाचून कलर करेक्शन म्हणा, फ्रेम्स म्हणा, कॅमेरा म्हणा, ह्या सगळ्याचे टेक्निकल नॉलेज ताणें अशा माध्यमांतल्यान गेल्या. खरेंच ग्रेट शैलेंद्र, तुम्ही आज खरें म्हणजे फोटोग्राफी वचपाचे आसतले आशिल्ले म्हज्या आग्रहा खातीर तुम्ही हांगा आयले. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.